Din pauti nakatuloy tumaka nakatuloy. Komoroci adi, komoroci adi, Tumaka din pauti होजाना होजाना ही वाकाणणीची गोडी आनी खुर्सार मार ही नाकारता ओ वायरायता ती गोडी. सुखांत तशें दुखांत देवाची खुशी करूंक भावार्थ आदार दिता. देखून आयच्या सेवाधर्मांक आमी विशय घेतला. म्हजो भावार्थ दोणवळचो ना. जेजू आपल्या दोरदूतांक बाकीत करता कशें ताच्या कश्टांच्या वेळार ते पडून वेतले आनी ताका एकलोच सांडटले. तेन्ना पेद्रू ही उतरां जेजूक म्हणटा. जोरूय ताचो भावार्थ दोणवळचो ना म्हूण पेद्रून इतले उर्बेन जेजूक जबाब दिलोलो. तोरूय पेद्रूचो भावार्थ दोणवळलो आनी तो जेजूक नेगार गेलो. आयज तावन आमी पवित्र सातोड्यांत भितर सरता. ह्या सातोड्यांत समोरमतल्या आमच्या भावार्थाच्या गुटां वरवीं आमचो भावार्थ घोट करून संवसारांत जेजूचे दिरादीक गोवाई जावंक आयज मागुया. आनी आयज जेन्ना आमच्या गांवांत सांतोस पासूस आमी समोरमता जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळबो करून खांदार कोरीस आमचे कोरीस जायते फावटी आमी व्हरतना गोडे आमकां देवाचे आसने आमी बगूंक विसरल्या. आमचे कुरीस व्हरतना जेजू बी आपलो कुरीस व्हरूंक आमकां आदार दिता. आमचे कुरीस व्हरतना जायते फावटी जेजूच्या कुसाचेर नदर मारूंक आमी विसरल्या. आमकां दिसला की आमचेच कुरीस जोड आनी एकलो जायते फावटी आमी गुणगुणल्या. देवा लागीं आमी बक्षुणें मागुया. आनी देवाचे बक्षुणें ताकून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदार्थ तुका बाबू म्हजो करून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरांनी बरें हांवें ती पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासो बागे सुद्दां आंकपा मरे सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करपून प्रार्थना मागता. सर बाबदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं.
दिसा हांव तुमचे बसो पेटयता दोऱ्या कुटुंबा पासून तरेतरेचे आमचे कुरीस जे आमी घेवन आसा त्या कुरीस जेजूचो पाटलाव आमी करूंक त्या कुर्सा वरवीं आनी आमच्याच कुर्सांक हे भाशेन गोठाय घेवंक आमकां जेजूची कृपा मागुया. प्रार्थुया. सर पुरविदार सासणचे देवा मनशा कुळा खोटेपणाची देख दिवंक आमच्या सरमंडळान मनशा स्वयं घेवचे आनी कुर्साच्या मोरो सोंसचे म्हणून तुजी खोशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणिकायची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणान वांटो मेळूंक कोण बळयला आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभोग चलयता सासणच्या सासणा. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खऱ्या शिस्साची जीब दिल्या. थकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो तालो आयकूंक खरो सीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोल करूंक ना. कोडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे खाड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो करतल्यांक आनी म्हजेर थिपी उडयतले तेन्ना पर्यंत हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पोरवां करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणा. देवाचें उतर हें. देवाचे वरकर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायन करून जातलो. म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. म्हजी खेबाडां करतात. म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तर ताणें म्हाका निवारचो. सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. मोच्या देवा, मोच्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांगलें. कितलींशीं सुणीं म्हज्या भोंवतणी निश्ठूर मनशाचे पेडणे म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विकतात. सगलीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. मोच्या देवा, मोच्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांगलें. म्हजी आंगावली आपणा भितर वांटात आनी म्हजें आंगले कोणाक पडचे ताचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बोल बेगोबेग म्हाका पाव. मोच्या देवा, मोच्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांगलें. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो. ताची जमात भरता तेन्ना
सोबे माजार तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचे वंदन करात. बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या स्वयंभाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वोन तो खालतो जालो. मोरो पोरयान आनी खुर्सार मोरो पोरयान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातेलांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगळे रचणेर परगटचें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. मोरो पोरयान, खुर्सार मोरो पोरयान, जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. मार्को प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. आनी सकाळ फुडें मुखेल याज्ञिकांनी, जाणट्यां, शास्त्र्यां आनी आख्खे महाधर्म सभे बरोबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातांत घालो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा होय? आनी ताणें जाप दिवन म्हळें, तूंच सांगताय. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिनाय. कितले गुन्यांव पळे ते तुजेर घालतात. पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे समोय खंयच्या एका कैद्याक लोक मागीत ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बोंडाय केलोल्या हेरां बरोबर बोणकोणीन दवरलोलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोंडायेंत खून केल्लो. लोक फुडें सरून सदांचे रिती प्रमाणे ताणें केलां तशें कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन म्हळें, जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुका जाय? मुखेल याज्ञिकांनी ताका नाटकायेन दवरून दिला म्हूण तो तर बरें जाणो आसलो. पूण हेरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल याज्ञिकांनी लोकांक फुसलायलोलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हळें, तशें जाल्यार जुदेवाच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? तांणी नव्यान उयेल मारली. ताका खुर्सार मार. तोरूय पिलातान तांकां म्हळें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण तीं ओदीक व्हडल्यान उयेल मारूंक लागलीं. ताका खुर्सार मार. म्हणटच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान तांणी मागलोलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरबोण दिवन खुर्सार खिळावंक तांचे स्वाधीन केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेच्या राज आंगणांत व्हेलो आनी आख्खी पोलतोण जमयली. ताका एक जांबडें आंगवोस घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नोमान करूंक लागले, नोमान तुका ए सुदैवाच्या राया. आनी बेटकाय घेवन
ताचे तोकलेर मारताले. ताचेर टिंपी उडयताले आनी दिंबी मोडून ताका नमस्कार करताले. ताचीं खेबडां केल्या उपरांत जांबडें आंगवस्त्र काडून नव्यान ताका ताची खाशाची आंगावलीं घालीं आनी ताका कुर्सार किळावंक ते घेवन गेले. कोण एकलो वाटसूर सिरेनचो सिमांव आलेसांद्र आनी रुफूस हांचो बापूय खेड्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेतीक दवरलो आनी गोलगोता म्हणगे कोट्ट्याचो जागो म्हणटात ते सुवातेर ताका व्हेलो. सोऱ्यांत गोंडरोस मिसळून ताका पियोंक दिलो, पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका खुर्सार सोडल्या उपरांत कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक ताणीं सोडती घालून ताची आंगवस्त्रां वांटलीं. ताका खुर्सार मारलो तेन्ना दोनपारचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवांचो नामलेख असो बरोवन घाल्लो, सुदैवांचो राजा. आनी ताचे बरोबर दोगां चोरांकूय खुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. खोट्या मोदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें. तेणें येतो वेतो लोक आपली तोकली आलोयत ताची निंदा करतालो म्हणून. वा रे वा, तूं त्यो मोतीर मोडून उडयताय आनी ते 3 दिसांनी नव्यान बांदताय. तर त्या खुर्सा वेलो देव आनी तुका सुटका दी रे. तेच परी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल याज्ञीक एकामेका लागीं उलोवन ताच्यो मस्कऱ्यो करताले. हाणें हेरांक सोडयली, हाचे लागीं आपणाकूच सोडूंक जायना. हो क्रिस्त इस्रायलाचो राजा खंय? आमी पळोवंक सोतमाचे खातीर ताका आतां खुर्सा वेलो देव दी. ताचे बरोबर खुर्सार मारलोले ते ताच्यो केश्टायो करताले. दोनपार जातूच 3 वाजो पर्यंत सगल्या देशाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्या ताड्यान म्हळें, एलोय एलोय लाबा सबक्तिनी, म्हणगे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हें आयकून थंय उबी आसलेल्या थोड्यांनी म्हळें, हो एलिशाक आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यांत आलोंबें बुडोवन आनी एके बोडयेक लावन ताका पियोंक दिवंक लागलो म्हणून. रावात, एलिशा ताका दिवंक येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेजून व्हडल्यान आड्डून प्राण सोडलो. सगळी दिमी घालची. सगळी उबी रावया. देव मंदिराचो पड्डो वयर तावन सकयल दोशी पिंजलो. ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसलेल्या शोधपोतीन पळोवन म्हळें, खरेपणीच हो मनीस देवाचो पूत आसलो. बसूया. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा ताळयांचो आयतार समारंभटा आनी खेरीत भाशेन आयच्या दिसाक थावन आमी ह्या पवित्र सातोळ्यांत भितर सरतांव आनी अदीक बरे भाशेन जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर नियाळ करतांव. अशें आसतना आयज आतां ह्या वेळार आमचे फिगोर्जेंत आमी सांतूस पासूस करतांव. खेरीत भाशेन जेजू काल्वारी वाट चलता तिचो उगडास करतांव. अशें आसतना हो गूट अदीक बरे भाशेन समजूंक जेजूचें कोश्ट मरण हाचेर नियाळ करतना एक घडणी तुमचे मुखार दवरता. हे दोग भाव आसले, एक व्हडलो भाव आनी एक ताचो ल्हान भाव. हे आपले भाव दोगूय भाव जिवीत जियेतना आवचीत तांची हूंय एक दीस
आवय बापूय एक्सिडंट जालो आनी किरीत भाशेन पयलो तांचो बापूय त्याच वेळार सोंपलो जाल्यार आवय हूंय हॉस्पिटलांत हाडली आनी ही आवय मरतना ह्या आपल्या व्हडल्या पुताक सांगूंक लागली, बाबा हो तुजो ल्हान भाव आसा. आतां म्हाका दिसता हे म्हज्या जिविताच्यो निमाण्यो घडयो. तर ह्या निमाण्या घडयान ह्या म्हज्या ल्हान पुताक तुज्या हातान घालता. तूंच ताचो सांबाळ कर. तूंच ताका आतां राख आनी सांबाळ. ह्या फुडें ताका पाय आनी माय ना, तर तूंच जाव ताचो पाय आनी माय. आनी ही मनांत आपल्या उतरांत घेवन ह्या व्हडल्या भावान हूंय जाय तो सांबाळ व जाय तें आपलें जिवीत ह्या ल्हान आपल्या भावाक समर्पिलें. वो व्हडलो भाव हूंय देव भक्तीचो मनीस आसलो. सगलो वावर आपलो बरे भाशेन करतालो. एक बरें कामूय ताका आसलें आनी अदीक करून जाय तो वेळ ह्या आपल्या धाकट्या पुताक वो धाकट्या भावाक दितालो. पूण हो धाकटो भाव हूंय इस्कॉलाक वेतालो. ताचें जिवीत तितलें बरें आसूंक ना. बोगोर बोगोर हूंय ताच्यो कंप्लेनी टिचरी कडल्यान येताल्यो. जाय ते पावटी हूंय वो व्हडलो भाव आपल्या धाकट्या भावाक समजायतालो. तरी थोडो वेळ समजल्या उपरांत परतून तेंच वायट आपल्या जिवितांत आदारतालो. हे भाशेन कितलेंय समजायल्या उपरांत पासून हो व्हडलो भावान हो धाकटो भाव ताचें आयकोनासलो. एक दीस हूंय अशींच मस्तीपणां करता आसतना ताच्या फ्रेंडा लागीं झगड्यो जाल्यो हूंय आनी ह्या झगडे वेळार हूंय ह्या धाकट्या भावान त्या दुसऱ्या आपल्या फ्रेंडाक जिवेशी मारलो आनी जिवेशी मारून हूंय बेगीन रोखडोच हूंय घरा आयलो आनी घरा ओगीच रावलो. हो भाव ताका विचारूंक लागलो पूण कांयच एक उत्तर मात उलोयना जालो. दुसऱ्या दिसाक हूंय रोखडेच पुलीस तांच्या घरांत आयले आनी ह्या वेळार चवकशी करतना ह्या व्हडल्या भावाक कळून आयलें की आपल्या धाकट्या भावान एक खून केला म्हूण, आपल्या इश्टाक मारला म्हूण. आनी ह्या वेळार ह्या व्हडल्या भावान कितें केलें जाय? ह्या व्हडल्या भावान हूंय सगले जो ताचो गुन्यांव आसलो तो आपल्याचेर घेतलो आनी आपूण हूंय जेलींत गेलो. आनी उपरांत हूंय हो खून केलो देखून ह्या व्हडल्या भावाक मरणाचें फरमोण पडलें आनी हे भाशेन हो व्हडलो भाव मेलो. आतां धाकटो भाव जिवोच आसलो. थोडो तेंप बरे भाशेन जियेलो पूण रोखडोच परतून पातकान पडून वो व्हडल्या भावाचो उपकार आपल्या जिवितांत विसरलो. आनी थोड्याच तेंपान हूंय असोच परतून आनीक कीर मादारून तोवूय ताका बुणकुणींत घालो. मोगाळ भाव भयणीनो, ही घडणी कित्याक सांगल्या काय? हेच भाशेन कितें जेजून आमचें सोवें केलें. जेजू जावन आसा आमचो व्हडलो भाव. जाय ते पावट जाय ते कोस्ट एके भाशेन मोरोंक पसून जेजू आमचे पासत तयार जालो आनी जेजू आमचे पासत मेलो. तरी पासून आमी ती धाकटे भावा भाशेन कितें केलां तें जेजून आमचे पासत आमी जिवितांत जायते पावटी विसरता आनी त्याच पातकान त्या धाकट्या भावा भाशेन परतून परतून पडटा. आयज किरीत भाशेन देव ह्या वेळार आमकां उगडास करता. जेजून आमचे पासत कितें सोंसलां आनी कशे भाशेन आमचे पासत त्या कुरसार मेला तो. मोगाळ भाव भयणीनो, अशें आसतना आयज देवाचें उतर आमकां कसलो संदेश दिता काय कोश्टां वेळार उद्देग करून आयचें पयलें वाचप इसायास प्रोवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी ह्या पुस्तकांत प्रोवेदाच्या पुस्तकांत आमकां 4 गितां मेळटात आनी 4 गितां आसात एके भाशेन कश्टवतल्या सेवकाची, सफरींग सर्वंट. आनी कशे भाशेन हो चाकर जिवितांत कश्टवता तें आमकां
सांगता. आनी आयज वाचलां तें आमी तिसरें गीत ह्या कोश्टोवतल्या चाकराचें. आनी खेरीत भाशेन हो चाकूर सांगून दिता आपल्या जिवितांत जायते कोश्ट आसात, एक एक पावट कोश्ट आसात जिवितांत केन्नाच पळोवंक नासले तसले, आनी जिवितांत कांय वायट करिनासतना पासून आपल्या जिवितांत कोश्ट आसा म्हूण सांगता. असल्या वेळार आपूण भावार्थ सोडिना असो संदेश आयचें पयलें वाचप आमकां दिता. जेन्ना जिवितांत कळो नासतना कोश्ट येतात तसल्या वेळार आपलो भावार्थ गोट आसा म्हणून हें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आयचें दुसरें वाचप भाग्योंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. आनी हे चिटीन जेजू देव जावन एक ल्हानवीक मनीसपण ताणें घेतलें आनी कशे भाशेन ह्या संवसारांत जियेलो ल्हानविकायेन तें आमकां सांगता. आनी उपरांत आमचे पासत एक ल्हानवीक मनीस जावन कशे भाशेन मेलो तें भाग्योंत पावलो फिलिपकारांक बरोवन आमकां उगडास करता. आनी शेवटाक आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास वाचला. कशे भाशेन जेजू निरपराधी आसलो तरी आमचे पासत मेलो तें आमी पळयलां. कितलीं बोंगलाटां, कितलीं नाका जाल्ल्यो जेजू वेशी वस्तू उलयल्यो, कितें पातक केल्लें कांयच ना. तरी पासून आमच्या पासत जेजू कुरसार मेलो. ही कुरसाची वाट जेजू चल्लो. तर असलो संदेश आसतना आमच्या जिविताक आयज कितें घेवन वेतेल्या. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या ह्या पासाक आमी खेरीत भाशेन जेजू काल्वारी वाट चल्लो ती तो नियाळ करता. तरी काल्वारी वाट चलतना पयली सुवातेर जेजू पडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, जायते बावटी आमी आमच्या जिवितांत पडटा. गोड्या पातकाक लागून वेगवेगळीं पातकां आमच्या जिवितांत आसा आनी जायते पावटी आमी पडटा. आनी जेजू पडलो आमच्या पातकाच्या भारान जेजू पडलो. मोगाळ भाव भयणीनो, ते तशेंच पडटा हें आमी समजून येता. आमचे कोश्ट जेन्ना आमच्या जिवितांत येता तेन्ना आमी पडटा. वेगवेगळे तरेचे कोश्ट जावं आमच्याच पातकाक लागून आमच्या जिवितांत आमी कोश्ट सोंसता तेन्ना आमी पडटा. जावं गोड्या दुसऱ्यांक लागून आमच्या जिवितांत आमी कोश्ट सोंसता तेन्ना आमी पडटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, सगलीं आमी दुबाव वेरीत आमच्या जिवितांत पडटा. उदीक करून आमचे कोश्ट जिवितांत येतात तेन्ना आमी पडटा. दुसरी वस्त आमी पळयता, जेजू हे वाटेर वेता तेन्ना पडलो तेन्ना तो थंयच रावंक ना पूण उठलो. तर दुसरी वस्त आमी पळयता, जेजू उठता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना, जेन्ना आमकां जिवितांत कळना तेन्ना कोश्ट येता तेन्ना, वो दुसऱ्यांक लागून जिवितांत आमच्या कोश्ट भोगता तेन्ना आमकां आमी जायते पावटी गोड्याक देवाक शेणटा. गोड्या दुसरें वेगळेंच पावल आमी घेवंक चिंतलां. एक पावट गोड्या मरूंक आमी चिंतलां. सुयसायड करूंक पासून एक पावट आमकां ताळणी येता. ते पासत एक घडणी तुमकां सांगता. एक तोरनो भुरगो सुमार 18 वर्सांचो म्हज्या फुड्यान येयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, हांवें 2 पावटी सुयसायड करपाचो प्रयत्न केला. पयले पावट फेनाक गोळ दिवंक हांवें चिंतलें कितें तरी जालें आनी थंयसरलो हांव सुटलो. दुसरे पावट हांवें म्हजो हातूच कातरूंक चिंतलेलें पूण थंयसरूय कितें जालें आनी हांव आतां तुज्या फुड्यान पावलां. आनी हांवें ताका विचारलें, बाबा, कित्याक लागून ही सुयसायड तूं करूंक चिंततालो? आनी तो म्हणूंक लागलो, फादर, हांव एकलोच चेडो आनी म्हजी माय 2 वर्सां फाटीं सोंपली आनी म्हजो पाय म्हजी माय सोंपताच एकाच म्हयन्यान काजार जालो दुसरे बायले लागीं. आनी आयज जायते कोश्ट ही दोगांय म्हाका दितात. कितें कितें म्हाका म्हणटात, म्हाका जिवीत नाका.
आनी हांवें म्हज्या पायक पासून सांगलें हांव सुसायड करूंक वेता, म्हाका जिवीत नाका, कित्याक तुमी म्हाका सोतायतात. आनी वयल्यान हो पाय ताका सांगता हूंय वच आनी मोर. कितले कोस्ट बाबडो, ल्हानूच भुरगो 18 वर्साचें आपलें शिकोप आसा आनी हें तें आसतना कोस्ट सोंसता. आनी ह्या वेळार, ह्या कोस्टा वेळार जेन्ना तो पडलेलो आसा तो उठूंक सोदना. आनी ह्या वेळार जायतें कितें ताका हांवें बूद दिली. त्या उपरांत ताणी तो बोतडी समजुणी घेतली आनी एक निच्यो कसो ताणें घेतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमच्याय जिवितांत जेन्ना सांगून आसतना कोस्ट येता, कोस्ट आमच्या जिवितांत कित्याक येता तें आमकां कळना, तेन्ना जिवितांत शीण आमी करता. जावं जायते फावटी आमी उठोंक जिवितांतली सोदिना. पूण आयज जेजू आमकां उलो करता. जे भाशेन आपूण उठलो आमचे पासत, तेच भाशेन तुमी जिवितांत उठूंक जेन्ना कोस्ट येतात तेन्ना उठूंक जेजू आमकां उलो करता. आनी तिसरी सुवातेर जेजू निमाणी वस्त करता. हो कुरीस उठून घेवन चलूंक लागता. कित्याक ताका बळ आसलें देवाचो सांगात, बापाचो सांगात ताणें आपूण अणभवलेलो. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत अशेंच कोस्ट आसतना उठून चलूंक गरजेचें. कित्याक भावार्थ ह्या वेळार चलूंक एकदम गरजेचो. भावार्थ आमकां जर आसा तेन्ना आमी अदीक ह्या कोस्टा वेळार चलूंक पावतल्या. आनीक एक वस्तुरी म्हज्या फुड्यान आयली आनी ती म्हाका अशें सांगूंक लागली, फादर, हांव जायतीं वर्सां म्हाका भुरगीं नासलीं. सुमार 3 वर्सां म्हाका भुरगें नासलें. हांव सदांच देवा लागीं मागतालीं म्हाका एक भुरग्याचें देणें दी म्हणून. न्हूच घरांत बसून वेगवेगळे कडेन वचून हांवें कितल्योच आंगवण्यो म्हाका एक भुरग्याचें देणें दी म्हूण देवा लागीं मागलें. कितली रोडली हांव भुरग्याचें देणें फावो जावंक. आनी आयज म्हाका देवान भुरग्याचें देणें दिलें आनी म्हणोंक लागली, आयज म्हजो भुरगो व्हडलो जाला, लग्न जाला. आनी आयज होच भुरगो जाका हांवें कितल्यो आंगवण्यो केल्यो, कितलें देवा लागीं मागलें, कितली देवा सुरशीं वचोन रोडली, आयज होच भुरगो म्हाका घरांत रडयता. आनी म्हणटा तिचेर लुती मारता हूंय आनी तिका सांगता वच म्हणून घरांतली. कितली कोस्ट ही आवय आयज त्या भुरग्याक लागून सोंसता. वो भुरग्याक लागून कितली रोडली देवा लागीं, आपल्याक भुरगें ना, आपल्याक भुरग्याचें देणें फावो कर म्हणून. आयज ह्याच भुरग्याक लागून जो एकलोच भुरगो जाका बरे भाशेन इतल्या मोगान वाडयलो, तोच भुरगो आयज तिचेर लुती मारता आनी तिका सांगता वच म्हणून घरांतली बाय. केदें व्हडलें दूख ह्या आवय आपल्या जिवितांत आयज भोगीना गाय. तरी आनी निमाणी म्हाका म्हणून सांगूंक लागली, फादर, हें सगलें हांव मोगान सोंसता. हांवें हें देवा लागीं मागलें आनी देवान म्हाका दिलें. आयज कसलोच हूक म्हाका ना ह्या देवाक शिणोंक, कित्याक हांवेंच मागलोलें ह्या पुताक आनी हेंच हांव सोंसता. देवान दिल्लें देखून ओ म्हज्याच पातकांक लागून. आनी हे भाशेन रडोन सांगताली, आयज देवाक हांव शिणोना, पूण फकत एकूच करूंक शकता आनी तें हांव करता, तें ह्या भुरग्या पासत मागता आनी हें सगलें सोंसता. जेजूच्या कुर्सार नदर घालून दर दिसाक जे कोश्ट हो पूत म्हाका दिता तें सगलें सोंसता. मोगाळ भाव भयणीनो, होच देवाचो उलो आयज आमकां दर एकल्याक जेन्ना असले कोश्ट आमच्या जिवितांत येता, भावार्थ सांबाळूंक जे भाशेन ते वस्तुरेन, जे भाशेन जेजून आपल्या बापाचेर भावार दवरलो. तर हेंच करूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया. जेन्ना कोश्ट आमच्या जिवितांत आमी पडटा तेन्ना उठून भावार्थ दवरून ह्या कोश्टांत देवाचेर भावार्थ दवरून, जेजूचेर भावार्थ दवरून फुडें वचूंक बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत आमकां दर एकल्याक मागून घेवया.
विरावया. देवाचे उतरण आमचो बाबा जागवेला तर आमचोच बाबा ताचो जाप कसो आमी सगळीं हे वेळार सत म्हणटा म्हणया. सत म्हणटा देवा सर्वभुदार बापाक सरकार आनी पृथ्वीच्या रोसनाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या क्लास पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्याक गोरबी गोड समोलो आंकवा मरेदान सोनमलो पोंस प्रता कालतरे कोट सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो त्यो मेल्या मोदीन देवलो तिसऱ्या दिसा मिलांतलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो सर्व पवित्र देवाच्या जुव्याक बसला तूं तांची जिव्या आनी मिलांची मुसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातरी पवित्र सुबे बोक्षात्कार पातकांचे बोगसुणी बुडीचे जिवणपण सासणेचे जिवीत आवेण आमची गरजो आमची मागणी हे वेळार देवाक उबारुया. आमचे पवित्र सभा पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेचो भावाट गोट करून गरज ते उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमचे सरकारी मनशांनी समाजाचें सदांच बरें करूंक आपलो वावर करूंक देवा लागीं मागुया. गोरिबां आनी गोरजेक सांपडलेल्या पासत गोरिबांक आनी गोरजेक सांपडलेल्यांक सदांच आदार मेळूंक आनी कोविड-19 एपिडे आड झुजूंक जें वाशीन काडलां तें सगल्यांक बऱ्याक पडूंक देवा लागीं मागुया. Royal Baba, आमची मागणी आय, आमची मागणी आय, बाबा. आमा समेस्तां पासत आमचो बावाट आगोट परिस्थितींनी दोनवडला जावं आनी जेजूच्या कश्टांतल्यान आमचो बावाट गोड जावं देवा लागीं मागुया. Royal Baba, आमची मागणी आय, आमची मागणी आय, बाबा. मागुया. गिरीत भाशेन आमच्या गोंयांत ह्यो पिडा केसीस वाडत आसात तशेंच आमच्या इंडियेंतूय बी लोकांनी फावो ती काळजी घेवंक आनी हे वासीन जें आमकां सोदून काडलां तें आमकां फायद्याक पडूंक आनी बेगीनूच आमकां सगल्यांक ही पिडेंतली मेकळी करूंक जेजूची कृपा मागुया. Royal Baba, आमची मागणी आय, आमची मागणी आय, बाबा. बोध वेळ बापा जी मागणी आमी बायल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल तुका ताबी आमचे गरजो आमचें मन तुज्या जाणवेन आनी बरेपणान बरें ती आमकां फावो कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. संसारांतल्यो
म्हजे बाबदे आमचे बलिदान सर्व देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागान सर्वेस्पर आमच्या कोणबळे बापा तुझ्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मोन्ना वरवीं तुझे बोगसोणें आमकां बेगीच मेळूं आमच्या कोन्याक ते फावो न्हय तर जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योगनाक लागून तुझ्या दोळ काळजाचो माय मोग आमी भोगूंक पावू हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा आनी सासूच्या देवा सब काडी आनी सोबताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो निरपराधी तो तरी पातक्यां खातीर ताणें कोस डॉग सोंसले आनी आपणाक फावो नासली खास नोसत्या मनशा पासत आपणाचेर घेतली ताच्या मनान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले देखून चोक आनी संवसार आनी देवताचो जल्वाद तुका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती आमी गायतात बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरो सोसूंक वेच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियेयात ही म्हजी रोगताची काल्स नवी आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसोडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हज्या पासत तें बारोतलें हें म्हज्या उडासाक खुरात बाबार्दाचो गोठ पोहर गोठुया तुझे मोडून आमी सोडून तुझे बरोशी
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमिस्तांक पवित्र आत्मा बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन जुसे भाग्योन दोरमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मूय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरबोलवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमचे कुश्ट व्हरतना आमी दोगदनांव जावंक पूण जेजूच्याच कुश्टाचेर नियाळ करून आमचे कुश्ट आमचे कुरीस उबारून आनी के भाशेन आमच्या कुश्टांतल्यानूच आमकां जोयत मेळटा. हेच भावार्थान आमी फुडें वचूंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे कडल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूंक दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसो वाड्यांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्तके आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ता शण्याक आमी बरो भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजी उदक काकूतीन सोर पातकांनी स्टोई आनी सोर वाकातांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तुदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिता. तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जियेतना राजभर चलयता सासूच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां घाल. तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. सुमिया जिरपिसा तुजी कुडून रगत हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास चडेना जावंक पूण तुजे काकुतीन म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू खरो देव खरो मनीस आनी मनीस जावन ताणें कोश्ट सोंसले म्हज्या सोडबणी पासत ताच्या जेवणात तुमी सगल्यांक सकल्यान ती सुभागी सुमियाक ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका स्थिरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां.
सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो खोत चोरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दोयाल देवा, सोगले रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस करून वयसांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां तें आमकां पेकोवनी हाडूं. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतांव. हें मागणें आमी करतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. भोव मोगळ बापा, अप्रूप देण्यानी तुवें आमकां दादोशी केल्याय. खुर्सा किड्यालोळी जेजूची कूड जाली आमचे काण आनी खुर्सा वरलेले रोगोत जाले आमचे पेहीपण. ताचें मरण आमचो भावात गोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पडयता. तर ताच्या पुनर्मुक्तपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावंक आनी बरभाशेन आशिल्ले सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. अशें बसी. कोळोन्यो गेल्ल्या आयताराक कलेक्शन जालां 12,350 रुपया. काल सांजेचे मिसाची मांडावळ केल्या इंग्लीश मिसाची सेंट मॅथ्यू समुदाय मायना मानशेर आमी ताका दिनवासता. तशेंच आयच्या पयली मिसाची मांडावळ केल्या कांदलेरिया कॉपेलाची कमिटी आनी कोफ्रारी मेंबर्स तांकांय बी. आनी आयचे मिसाची मांडावळ केल्या आयच्या पासाची कॉफ्रारी तर तेच भाशेन कॉफ्रारियाच्या वांगड्यांक जो प्रेसिडेंट झेवियर आनी सगळे वांगड्यांक तांणी उपास बरे भाशेन मांडलो. आनीक हे भाशेन आमकां ओत्मीक अनुभव जेजूच्या कुस्तांचो घेवंक संदी फावो केली. हे पासत ताका दिनवासता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक. फुडल्या आयताराक इगो साफ करूंक PPC कमिटी सोनबराचे 6 वरांचे मीस इंग्लिशीन ना, पूण आमचो आग सुरू जातलो 11 वरांचेर. तुमी जाणात हे जावन आसा व्हडलें जागरण. हें जागरण आसा आवय सगळ्या जागरणाची आनी हाका लागून 11 हो आमी आग सुरू करतले. इस्टराक पयले मीस हांगासर 7:30 वरांचेर आनीक दुसरे मीस इंग्लिशीन 9:30. पयले मिसाची मांडावळ करता कोयर मेंबर्स. तशेंच दुसरे मिसाची मांडावळ करता आल्तो सावले. येता त्या आयताराक आमी कॉपेलांनी मिसां आसतलीं सकाळची. कित्याक तुमी जाणात आतां आमकां 144 सेक्शन घातला आनी हाका लागून चड लूट करूंक जायना जावंक ही कॉपेलांनी आमकां मिसां दवरचीं पडलीं. अशीं पयलीं कॉपेलां मिसां आसपाचें मन आसूंक ना, पूण आतां हें सेक्शन लायल्या देखून आनीक अदीक हांगासर लूट जायना जावंक आमी दोनूय कॉपेलांनी आयताराची नेक्स्ट संडे इस्टराची मिसां दवरतलीं सकाळींची 7 वरांचेर. तशेंच गेल्ल्या सुमनाक आमचे गोशीन वॉलंटियर्स कशे वावुरल्यात. मारा 1 नोएला डिसिल्वा आनी बिना आल्बुकेर आनी मारा 2 नॅन्सी रेमिडियस आनी लिबेरात ब्रागांजा हाका आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. 1 तारखेर निवाणो ब्रेस्तार मीस सांजे 5 वरांचेर आनी उपरांत दुसरे मीस 7 वरांचेर. आनीक हे मीस आमकां अशी मांडावळ सगळी आमी तुमच्या बुलेटिनाचेर तुमकां मेळटली फाल्यां. तशेंच वॉट्सॅपाचेर आमी घालतले. उपरांत मीस जाल्या उपरांत जे ओरां आसात एक ओर आसा झोन्सांनी ते सगळे आमी बुलेटिनाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर तुमकां घालतले.
2 तारखेर जावन आसा गूड फ्रायडे निमाणो शुक्रार 3 वरांचेर पुलीस वातीर देव काकुतीचें तेस आनी नोवेन आनी उपरांत 3:30 वरांचेर आमचो आग सुरू जातलो. 3 तारखेर पवित्र सोनवार होली सॅटर्डे मीस ना, पूण 7 वरांचेर देव काकुतीचो तेस आनी उपरांत सायबणीचे 7 दुखींचेर नियाळ. फाल्यां इगोजेन मीस सांजेचें आसतलें, सकाळचें मीस आसचें ना. फुडल्या आयताराक इस्टर म्हणचे तुमी आमचे PBC मेंबर्स एक वाड्यांनी ते तुमकां म्हजे बरोबर हे ब्लेसींग इस्टर पास्कांचो आशिर्वाद तुमच्या घरांचेर आसतलो. आनी ही बी मांडावळ आमी बुलेटिनाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर घातल्या, तुमकां मेळटली. तुमकां आमी आमचे बुलेटीन इस्टर ब्लेसिंग्स एनवलप आनी सेन्सस फॉर्म दिता. तर इस्टर ब्लेसींग म्हणजे तुमचें दान, तुमचें घराचेर आशिर्वाद घेतल्या पासत. तशेंच सेन्सस फॉर्म आमी गेल्ल्या वर्सा काडलोलें तें मातशें अपडेट करचें. तुमी जाणात कांय तुमचे वांगडी मरून गेल्यात, कांय जल्मल्यात. तर आनी कसलें इन्फॉर्मेशन आसल्यार तुमी ते फॉर्मार बरोवचें आनी परतून आमकां दिवचें म्हूण मागता हांव. त्या दिसाक जे दिसाक आमी तुमच्या घरा ब्लेसींग करूंक येतले हांव तेन्ना. हांव केरीत भाशेन दिनवासता फादर एलिस्टन वाज सिनारींत आसा परफेक्ट कसो, आनी मोयका वाडो कपेल्यांत आमकां आदार करता मीस करपाक. आयच्या दिसाक देवाचें उतर आमकां बरे भाशेन सांगले आनी भाशेन आमचो बाबात वाडयलो देखून ताका दिनवास. आमच्या कोय मेंबरांकूय जायते दीस तांणी प्रॅक्टीस केल्या आनी आख्या समनभर हे भाशेन ह्यो मोतेती वो दुसरी गायनां गायतली ह्या पासत तुमकां दिनवास. सावंड मिडिया हे आमकां घालूंक झेवियर एडम मारिया आनी आदार केला, ताका थँक्यू. तशेंच ऑल्टर डेकोरेशन आनी हे सगळे पडदे घालपाक रोजी, पियेदाद, सायनोरा आनीक पोरसू. आमचे सॅक्रिस्टन बॉबी, राकेश, अनूप आनीक तांकांय बी आमी दिनवासता. तशेंच हेलेन आनीक सुकोरीन तांचोय आदार पासत ताका दिनवास. मोगळ बाबा तुमकां खबर आसा सेक्शन 144 हें काडलां काल राती, आनी हाका लागून आमी चिंतलें, जायते इगोजांनी फोन केले उपरांत आमी चिंतलां की हें आतां पुरसांव जें आमी काडटले वर्साचे वर्साक आयज आमी तें पुरसांव काडचे नात. तर तुमी हांगासर इगोजीन भायर डिस्टन्स सेफ डिस्टन्स करून रावची मीस जाल्या उपरांत. फकत आमचे कॉन्फ्रारी मेंबर्स जेजूची मास घेवन आनी सायबणीची मास घेवन हे वाटेंतल्यान भायर सरतले आनी ते वाटेंतल्यान स्टेजी फाटल्यान गेट आसा ते गेटींतल्यान भितर येतले. आनीक दोनूय इमाज्यो एकामेकाक मेळटकूच आमी भायर इमाज्यो दवरतले हांव. आनी उपरांत वेरोनिका गायन आसतलें, ताचे उपरांत शर्माव आनी मागीर तुमी उमो घेवचो. आतां उमो घेतना फकत तुमी मान बागावची, हात लावन उमो घेवचो न्हय मागता, कित्याक तुमी जाणात हें वायरस वाडत आसा आनी हाका लागून पयसूच तावन तुमी मान बागावची, जेजू तुमचें दूख समजता. तर हे तशेंच आयज तशेंच गूड फ्रायडे पुरसांव आसचें ना, आमी काळजी घेवया. कित्याक कितेंय जालें जाल्यार आमचे सरभोंवती हिंदू भाव आसात आनी तांकांय बी सगल्यांक लागता. जरी तर आमी पुरसांव काडले ते हिंदू भाव म्हणटले पळयात क्रिस्तांव मनीस कायदो मोडटात आनी आमी ताका वायट देख दिवची न्हय, पूण सरकाराचे कायदे आमी मानून घेवया आनी भाशेन सगल्यांक ही काळजी घेवया. तर आतां मीस जाल्या उपरांत पुरसांव आमी तुमी भायर येवचे, सेफ डिस्टन्स करून रावचें. फकत आमचे कॉन्फ्रारीचे वांगडी आसा ते दोनूय इमाज्यो भायर काडटल्यो. उबे रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्याच क्रिस्ताच्या शांतीन तुमच्या कुश्टांक जेजूच्या कुश्टांक मेळून गोठाय घेवंक तुमकां धाडटा. देवाची वडणूक
जुआवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. जेजूच्या कुरसाची ताची आवयची भयण क्लेओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेले मोगाच्या सिसांक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. देवाचें उतर हें. मोगाळ इश्टानो, आतांच आमी इगोर्जेन जेजूच्या कोश्टांचेर नदर मारल्या आनी आतां ह्या वेळार किरीत भाशेन मारयेच्या कोश्टांचेर दुखाचेर नियाळ करूंक आमी जमल्या. तर मारयेच्या जिविताचेर नियाळ करतना ही घडणी तुमचे मुखार दवरता. एक खूंय आवय आसली आनी सुमार 5 वर्सांचो तिका एकूच भुरगो आसलो. ह्या चेड्याचो ती जायतो मोग करी, वेतांतूय ताका घेवन वचो, कित्याक एकलोच पूत, जायतो मोग ती आपल्या ह्या पुताचो करी. आनी एक दीस तिणें चिंतलें आपल्या ह्या पुताक घेवन भोवूंक घेवन वेतली. आनी ताका पुताक खूंय ह्या 5 वर्साच्या पुताक सांगलें, बाबा आयज आमी भोवूंक या, हांव तुका गार्डनाक व्हरता. आनी खूंय हो भुरगो खुशाल जालो आनी सांगूंक लागलो, मामी हांव म्हज्या इश्टाकूय घेवन येता. तो हिंदू म्हजो इश्ट आसा, ताकाय घेवन आमी दोगांय तिगांय गार्डनांत या. आनी खूंय मामीन सांगलें, यो तूं घेवन यो तुज्या इश्टाक. आनी खूंय ही मामी आपल्या भुरग्याक आनी त्या भुरग्याच्या हिंदू फ्रेंडाक घेवन खूंय गार्डनांत गेली. आनी गार्डनांत सावन खूंय परत जायतो वगत खेळ्ळ्या उपरांत येताली. आनी येता आसतना खूंय तांकां हे भाशेन रस्तो आसलो, तर हो रस्तो खूंय क्रॉस करूंक जाय आसलो आनी जायत्यो खूंय गाडयो येताल्यो. आनी ह्या वेळार खूंय हांव चिंतून जेन्ना दोगांय भुरग्यांक ती धरून आसली आपल्या हातांत, दोगूय खूंय सुटून धांवले. एक भुरगो खूंय तिचो पूत एके सायडीन धांवलो जाल्यार दुसरो तो हिंदू भुरगो आसलो तो दुसरे सायडीन धांवलो खूंय. आनी ह्या वेळार कितें करचें तिका कांयच समजना जालें. आतां कोणाक साल्वार करतली, इतल्यो गाडयो येतात, तिच्या मनांत दुबाव चिंतना जायती आयली आनी निमाणी खूंय ते आपल्या पुताक सोडून दुसऱ्या पुताक खूंय ती साल्वार करूंक गेली. आनी जे भाशेन ती धांवली बेगीन बेगीन ताका साल्वार करता म्हळ्यार खूंय तिचो पूत थंयच एक्सिडंट जावन मेलो. आनी हे भाशेन ही खूब तिच्या जिवितांत दूख आयली. आनी आपलो अणभव हो जेन्ना ती सांगताली त्या मनशान खूंय त्या दुसऱ्या मनशान खूंय विचारलें तिका, तुवें तुज्या पुताक साल्वार करूंक जाय आसलो, कित्याक तुजो तो एकलोच पूत, एक आवयचें काळीज सदांच आपल्या पुताक चड ओडटा, जाल्यार तुवें त्या हिंदू भुरग्याक जो अनवळखी आसलो त्या भुरग्याक तुवें कित्याक साल्वार केलो. आनी तेन्ना खूंय ह्या आवय त्या विचारतल्याक सांगूंक लागली, म्हजो पूत क्रिस्तांव, दुबाव वेरीत म्हाका बाबारत आसा, जेजू ताका स्वर्गार घेतलो, कित्याक ताका जेजूची वळख आसली. ह्या भुरग्याक जेजूची वळख नासली. आनी त्या पासत जेजूची वळख दिवंक घडये हांव सोदतां एके भाशेन म्हजो गोवाय कशी हांव ह्या भुरग्याक जालें आनी ह्या भुरग्याक साल्वार केलो. आनी तूं जाणाय हो भुरगो आयज पाद्री कसो आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, एके आवयचें काळीज कसलें तें आमी पळयता. आनी हेंच कितें आंकवार मारी सवें आमी पळयता. आपल्या पुताक वोपून दिलो दुसऱ्या पासत आमचे पासत. मोगाळ भावणे आंकवार मारीच्या जिविताचेर नियाळ केल्यार जायते कोश्ट तिच्या जिवितांत आमी पळयता. 4 के एल्फाबेट के हातूंतल्यान तिचें जिवीत, तिचे कोश्ट घडये तुमच्या मुखार दवरता आनी संदेश दिता. पयली के आमी पळयता कुसव्यांत, पयली के कुसवो मारेचो. ह्या वेळार दुबाव विरीत
आज बोडवो सांगून गोड्या खुशालकायेची खबर हाडली तिका पूण जायते दुखूय तेच्या जिवितांत सोंसचें पडले जेन्ना बोडवो गाब्रिएल ताका सांगूंक आयलो तुज्या कुसव्यांत पूत जल्मतलो देवाचो पूत जल्मतलो म्हणटा तेन्ना जायते कोश्ट तिच्या मुखार आसले कित्याक लग्न जायनासतना एका भुरग्याक जल्म दिवप फातराचें मरण तरी हे सगळे कोश्ट मनान धरून देवाची खुशी आपणायता आनी एके भाशेन जेजू एके भाशेन कोश्ट आपल्या जिवितांत येवकार दिता आयज हेच करूंक आंकवार मारिया आमकां आपयता कोश्टा वेळार देवाची खुशी करूं जे भाशेन आंकवार मारी कुसव्याक जल्म दितना ही खुशी हाडली दुसरी केक म्हणयता कानावळीन जेजूक तिणें जल्म दिलो जायती गोरीबसाण देवाचो पूत जल्मचो आसा व्हडले पालासीन जल्मूंक जाय आसलो पूण ना खानावळीन गोरवां जुंयासली थंयसर जल्मता कितें दाखयता ल्हानविकाय कुस्तां वेळार हीच ल्हानविकाय आयज आंकवार मारिया आमकां दर एकल्याक आपणावंक आपयता तिसरी केर आयज आमी पळयता जेन्ना कालवारी वाट जेजू चलता कालवारी तेन्ना आंकवार मारिया जेजू भेटता मोगाळ भाव भयणो आयज जायत्यो आवयो आमचे मदें आसात मोगाळ भाव भयणीचो तर आमच्या जिविताचेर उद्देग करून आवयान आमच्या जिविताचेर आपल्या जिविताचेर नदर मारल्यार एक आवय आपल्या पुताक कितलोय तो वायट जावं कितलोय तो पातकात आसूं केन्नाच आपल्या पुताक मरूंक धाडची ना पूण ही आवय आपल्या पुताक तिणें म्हणोंक जातालें पुता तुवें कसले पातक केल्ले कितले किरमी तुवें आदारलोले जेजून कांयच करूंक ना तरी ताका धाडटा आमचे पासत त्या कालवार दोंगरार मरूंक म्हणून येताले तुवें कितें तांच्या पासत मरोप कसलीच गरज ना तुवें कांयच करूंक ना तिणें व्हरून आपल्या कुरी सोड थंयसर आनी आपल्या हाताक धरून व्हरूंक जाताली हे आवय पूण तशें करूंक ना आमच्या पासत ताका दिलो गोपून आपलें बळ हे कोश्ट सुसोवंक एके भाशेन आवय दिता तर मोगाळ भाव भयणो आमच्या कोश्टा वेळार जेजू आमचें बळ हें मनान दवर आनी चवथे आनी निमाणे सुवातेर जेजू कुरसार मरता कुरीस चवथी के म्हणल्यार कुरीस आनी ह्या कुरसार जेजू थंय आसा कोणूच ना माय आपली एका पुताक कुरसार मेलोलो पळयता खंयचे आवयक पूट वत गाय आपलो पूत दोळ्या मुखार मरता तो पळोवन पूण ही आवय कोश्ट भोगता आनी आपल्या पुताक ह्या कोश्टा वेळार सांगात दिता मोगाळ भाव भयणीनो जेन्ना आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक आमी कोश्ट सोंसतात ती पळयता तेन्ना दुसऱ्यांक कोश्टा वेळार सांगात दिवंक ही माय आमकां आपयता तर हेंच करून बापाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया मारये भाशेन सदांच कोश्टांक पयले सुवातेर जेन्ना कोश्ट येतात तेन्ना देवाची खुशी आमच्या जिवितांत अणभव दुसरे सुवातेर कोश्टांतल्यान ल्हानवीक जावं तिसरे सुवातेर कोश्टांत जेजू आमचें बळ म्हूण सोदूंक आनी निमाणे सुवातेर कोश्टवतल्यांक सांगात दिवंक बाबाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागून घेवया आयकले उपरांत आमी इमाचे भितर काडटल्यो आनी उपरांत तुमी उमोग घेवचो पयसूच तो